नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयच्या काळात चलो आनी चली हातूंत फरक ना. समाजांत चलयां विशींचे गैरसमज पयस जावपाक जाय अशें बायलां आनी बाल कल्याण मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हटलां. शेतकारांच्या फायद्या खातीर ह्या आदी सुरू केल्ल्यो 36 येवजण्यो एकठांय करून नव्यान तयार केल्ली पंतप्रधान धनधान्य कृशी येवजण आयज मडगांवां चालीक लायली. फाल्यां आयतारा 12 ऑक्टोबराक हरवळे हांगसर भंडारी समाजाचे जिल्हा पंचायत सदस्य, नगरसेवक तशेंच पंच वांगड्याचो सत्कार जातलो. ह्या सुवाळ्याक खासदार श्रीपाद नायक मुखेल सोयरे ह्या नात्यान हाजीर आसतले. आनी साश्ट तालुक्यान आस्पावपी 6 जुजे द आर्यल पंचायतीच्यो सरपंच आनी उपसरपंच हांचे आड दाखल केल्लो अविश्वास थाराव 6 आड 0 मतांनी संमत जालो. पुराय खबरो. आयच्या काळात चलो आनी चली हातूंत फरक ना. समाजांत चलयां विशींचे गैरसमज पयस जावपाक जाय. सामाजीक विचार बदलपा खातीर सगळ्यांनी यत्न करपाची गरज आसा अशें बायलां आनी बाल कल्याण मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हटलां. संवसारीक चलयो दिसा निमतान शेनवारा गोंय वैजकी महाविद्यालयान आयोजीत केल्ले कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार खात्याची संचालिका ज्योती देसाय, सचिव अरुण कुमार मिश्रा आनी अधीक्षक डॉक्टर राजेश पाटील हाजीर आशिल्ले. शिक्षण करियरा खातीर चलयांक तेंको दिवपाक जाय. आयज चलयो चल्या वांगडाच दरेका मळार मुखार आसात. चली शिकली जाल्यार पुराय कुटुंबाची उदरगत जाता हाची जायतीं उदाहरणां समाजान आसात अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सुरू केल्ल्या बेटी बचाओ बेटी पढाओ मोहिमेचो देशभरांत बरो परिणाम दिसून येता. सामान्य मनीस लेगीत समाजा खातीर काम करूंक शकता. चलयो आनी बायलां विशीं वायट भावना दवरचे नात अशी प्रतिज्ञा सगळ्यांनी करपाक जाय अशें मंत्री राणे हांणी मुखार सांगलें. जेन्ना चलयो घेता तेन्ना यू आर केपेबल ऑफ हँडलिंग ऑल द डिफिकल्टीज इन लायफ ऑन युअर ओन, एंड फॉर दॅट यू रिक्वायर एज्युकेशन. इफ यू डोंट हॅव एज्युकेशन देन यू आर डिपेंडंट ऑन समबडी एल्स. यू शुड नॉट बी डिपेंडंट ऑन एनीबडी. शेतकारांच्या फायद्या खातीर ह्या आदी सुरू केल्ल्यो 36 येवजण्यो एकठांय करून नव्यान तयार केल्ली पंतप्रधान धनधान्य कृशी येवजण आयज मडगांवां चालीक लायली. दक्षिण गोंयान हे येवजणेची सुरवात भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकीं जाली. भारताक शेतीप्रधान देश करपाची मोख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दोळे सामकार दवरून ही येवजण देशांत हाडल्या. गोंयच्या शेतकारांकूय हे येवजणेचो व्हड फायदो जातलो अशें कामत हांणी सांगलें. ही येवजण लागू करपा खातीर देशांतले 100 जिल्ले वेंचून काडल्यात. तातूंत दक्षिण गोंय जिल्ल्याचो आस्पाव आसा. शेतकी उत्पादकता वाडोवन आनी शेतकारांचें उत्पन्न वाडोवप ही मोख ताच्या फाटल्यान आसा. प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी, प्रधानमंत्री फसल विमा योजना आदी प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना ह्या 3 मुखेल येवजणां सयत एकूण 11 खात्यांच्या 36 येवजण्यो एकठांय करून ही नवी येवजण फुडें हाडल्या. 2031 मेरेन ही येवजण चालीक लावपा खातीर वट्ट 144 लाख कोटी रुपयाची केंद्र सरकारान तजवीज केल्या. देशाक शेतकी मळार आत्मनिर्भर करपा खातीर आनी भारत हो शेती प्रधान देश करपा खातीर केंद्र सरकारान उतरान बांदिल्लो आसा आनी त्या खातीर ही येवजण फुडें हाडल्या. सर्वसामान्य शेतकारां वांगडा शेतकी मळार बायलांनी फुडें येवप हें गरजेचें हे येवजणेन तजवीजो केल्यात अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार गोंय सरकारचे शेतकी संचालक संदीप फळदेसाय, हे येवजणेचे संयोजक शिवराम गांवकार आनी रघुनाथ मोरजकार हांणी शेतकारांक नैसर्गिक शेताचेर जाल्ल्यार डॉक्टर ऋषिकेश पवार आनी नुस्तेमारी शेतीचेर मार्गदर्शन केलें. श्री देव रुद्रेश्वर देवस्थान हरवळे सांखळी आनी श्री रुद्रेश्वर रथोत्सव समिती गोवा हांचे मतीन फाल्यां आयतारा 12 ऑक्टोबराक दीस हरवळे हांगासर दनपारां 3 वरांचेर भंडारी समाजाचे जिल्हा पंचायत सदस्य, नगरसेवक तशेंच पंच वांगड्याचो सत्कार जातलो. ह्या सुवाळ्याक केंद्रीय उर्जा आनी नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री खासदार श्रीपाद नायक मुखेल सोयरे ह्या नात्यान हाजीर आसतले. तांच्या वांगडा शेती मंत्री रवी नायक, भाजपचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक, काँग्रेसीचे गिरीश चोडणकर, आम आदमी पार्टीचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पालेकर, शिवसेनेचे अध्यक्ष उपेंद्र गांवकर आनी श्री रुद्रेश्वर देवस्थान समितीचे अध्यक्ष यशवंत माडकर हाजीर आसतले. गोंय सरकारच्या कौशल्य उदरगत आनी उद्योजकता संचालनालयाचे वतीन दिवचलच्या सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थेचो पदवीदान सुवाळो हालींच जालो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये हाजीर आशिल्ले. तांचे वांगडा मये मतदारसंघाचे आमदार पेमेंद्र शेट, कौशल्य उदरगत संचालनालयाचे अध्यक्ष विनायक कांबळे हाजीर आशिल्ले. मानेस्तांचे हस्तुकीं पदवीदान सुवाळो संपन्न जालो. ह्या वेळार डॉ रघुवीर च्यारी नाचनोळकर हांणी विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन केलें. आपल्या उलोवपांत आमदार शेटये हांणी आपले
सांगले की कौशल्य विकासाच्या माध्यमांतल्यान रोजगार निर्मिती आणि स्वावलंबनाचे महत्व जाणा जावन घेवन विद्यार्थ्यांनी स्वताची उदरगत घडोवन हाडपाची गरज आसा अशें शेटये हांणी मुखार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. नई जीएसटी सुधारों के अंतर्गत सरकार ने कृषि क्षेत्र में कर की कटौती से किसानों को बड़ी राहत प्रदान की है. ट्रैक्टरों पर कर की दर 12% से घटाकर 5% कर दी गई है. टायर ट्यूब, हाइड्रोलिक पंप जैसे ट्रैक्टर के कलपुर्जों पर भी जीएसटी दर को 18% से घटाकर 5% कर दिया गया है. इसके अलावा कुछ अन्य जरूरी सामान जैसे विशेष जैव कीटनाशक, सूक्ष्म पोषक तत्व, ड्रिप सिंचाई प्रणाली, स्प्रिंकलर और खेती कटाई तथा मड़ाई की मशीनों पर भी जीएसटी 12% से घटाकर 5% कर दिया गया है कि इस फैसले से किसानों की तरक्की में मदद मिलेगी. साश्ट तालुक्यान आस्पावपी 6 झुजेद आर्यल पंचायतीच्यो सरपंच कार्मिन फर्नांडीस आनी उपसरपंच पियेदाद कार्दोज हांचे आड दाखल केल्लो अविश्वास थाराव 6-8 मतांनी संमत जालो. ते खातीर दोगांयकूय आपल्या पदा वयल्यान देंवचें पडलें. काल हे संबंदीत बसका जाली. ते बसकेन जाल्ले मतदानात वालेंत फर्नांडीस, मार्सेलिनो गुदिनो, जॉयस डायस, लिंडा फर्नांडीस, संदीप नायक आनी जॉर्जिना तेरेसा हांणी ह्या थारावाच्या आर्दान मतदान केलें. जाल्यार सरपंच कार्मिन फर्नांडीस, उपसरपंच पियेदाद कार्दोज हाचे सयत गार्बिएल ऑलिवेरा, दर्शन नायक आनी एरोन फर्नांडीस हे मतदानात वांटेकार जावंक नात. हे पंचायतीचे सरपंच आनी उपसरपंच ह्या दोगांचेरूय अविश्वास आयिल्ल्यान हे पंचायतीचे नियंत्रण प्रशासकाच्या हातांत दिवपाचे आसात आनी बेगीनूच नवो सरपंच आनी उपसरपंच वेंचून काडपा खातीर बसका आपयतले अशें सुत्रांनी कळीत केलां. कोलवा हांगा सोमारा 13 ऑक्टोबराक फामाद फार्म उत्सव आशिल्ल्यान साळावली हांगच्या उदक पुरवण प्रकल्प आनी उदका पायपलायनीची देखरेख आनी दुरुस्ती करपा खातीर 13 ऑक्टोबराक जो शटडावन जाहीर केल्लो तातूंत बदल करून आतां मंगळारा 14 ऑक्टोबराक दवरला. ह्या दुरुस्ती कामा खातीर 14 ऑक्टोबराक उदक पुरवण प्रकल्प सकाळी 9 ते सांजे 5 मेरेन बंद दवरपाचे आशिल्ल्यान दक्षिण गोंयांतले सांगे, केपें, साश्टी आनी मुरगांव तालुक्यांनी 14 आनी 15 ऑक्टोबराक मर्यादीत उदका पुरवण जातली अशी माहिती उदका खात्यान दिल्या. हाचे आदीं हो शटडावन 13 ऑक्टोबराक जावपाचो आशिल्लो. हाका लागून 13 आनी 14 ऑक्टोबराक उदका पुरवण मर्यादीत प्रमाणात जावपाची आशिल्ली. पूण 13 ऑक्टोबराक कोलवा हांगाचो फार्म उत्सव हुस्क्या विरयत तो मनोवचो ह्या खातीर हो शटडावन एका दिसान फुडें व्हेला. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचक म्हळ्यारूच न्यूज रिडरांची पदां भरपाची आसा. ते खातीर अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें आसा. कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें आसा. अर्ज पावोवपाची निमाणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. खेळ शटलर्स क्लब आनी मॉर्निंग बॅडमिंटन क्लब हांच्या वरवीं 17 आनी 18 ऑक्टोबराक सिनियर दादले आनी बायलां पंगडांतले राज्य मानांकन बॅडमिंटन सर्त कांपाल पणजे हांगच्या इंडोर स्टेडियमार जातली अशें गोवा बॅडमिंटन असोसिएशनान जाहीर केलां. ही सर्त एकेरी, दुहेरी आनी मिश्र दुहेरी गटांत घेतले. हवामान आयज राज्यांत कांय जाग्यांचेर घडघड जावन किरकोळ पावस पडलो. फाल्यां राज्यांत असोच हलको पावस पडपाचो अदमास आसा. वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण फाटल्या 24 वरांत कांय जाग्यांचेर जोगलावला. आयज पणजे चडांत चड तापमान 32.9 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 24.5 डिग्री सेल्सियस तशेंच मुरगांवां चडांत चड तापमान 29.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 24.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. आयच्या काळांत चलो आनी चली हातूंत फरक ना. समाजांत चलया विशींचे गैरसमज पयस जावपाक जाय अशें बायलां आनी बाल कल्याण मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हटलां. शेतकारांच्या फायद्या खातीर ह्या आदी सुरू केल्ल्यो 36 येवजण्यो एकठांय करून नव्यान तयार केल्ली पंतप्रधान धनधान्य कृशी येवजण आयज मडगांवां सुरू केली. फाल्यां आयतारा 12 ऑक्टोबराक हरवळे हांगसर भंडारी समाजाचे जिल्हा पंचायत सदस्य, नगरसेवक तशेंच पंच वांगड्याचो सत्कार जातलो. ह्या सुवाळ्याक खासदार श्रीपाद नायक मुखेल सोयरे ह्या नात्यान हाजीर आसतले आनी साश्ट तालुक्यान आस्पावपी 6 जुजेद आर्यल पंचायतीच्यो सरपंच आनी उपसरपंच हांचे आड दाखल केल्लो अविश्वास थाराव 6-8 मतांनी संमत जालो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें.
तो मेरेन नमस्कार. आयकुप्यानो, तुम्ही